मार्काप्रमाणे शुभवार्ता. सांज जाताच आम्ही पलतडी वसूया म्हणालो जेजू आपल्या शिसा लागी. तेदवा ताणी लोकांक दाण सोडलो आनी जेजूक माचव्यार आसलो तसोच घेवन ते फुडें सरले. तांचे सांगाता हेर माचवेय आसले. तितल्यार ओडेक जड वारें उठले आनी ल्हारां माचव्या भितर मारून मासवो उदकान भरून आयलो. तरी जेजू सुंकाणा सरशी हुशार तेकले तेंकून न्हीद काडटलो. शिसांनी ताका जागोवन म्हळें, मेस्त्री, आमी बुडटाव, तूं कांय खबरे नाय मू? जेजून उठून वाऱ्याक बेश्टायले आनी दर्याक म्हळें, चूप राव, थंड जा. आनी जड वारें रावले आनी सगळे शांत जाले. तवळ जेजू तांकां म्हणालो, तुमी इतले भिजूड कित्याक? तुमकां भावार्थ ना? पूण ते भोवसड भियेले आनी एकामेका म्हणाले, हो कोण जायत? वारें आनी उदक लेगून ताच्या उतराक काल जातात. देवाचे उतार.